बाबणानो, ही सिमनारींतली घडणी. जेन्ना आमी सिमनारींत शिकताले, आमचो एक कायदो आसलेलो, तें म्हणल्यार आमी पब्लीक ट्रान्सपोर्ट उजार करपाचो. पब्लीक ट्रान्सपोर्ट कोणा लागीं घोडटालें, प्रायवेट ट्रान्सपोर्ट लागीं आसलेले येताले, पूण आमचे असलेले जे साश्टीचे भुरगे बार्देजान शिकतात, सदांच आवय बापूय पावयनासलो, पूण जायते फावटी हो पब्लीक ट्रान्सपोर्ट आमी उजार करताले आनी हो कायदोय आसलेलो सिमनारीचो. बाबडानो, जेन्ना घारा वेताले तेन्ना जायते फावटी अशें घडटालें. जायते फावटी निमणी बस ओ सेकेंड लास्ट बस आमकां मेवताली. म्हापशां तावन केडशे पावता म्हणसर चार बसो आमकां काडच्यो पडटाल्यो आनी चवथी बस मेवता म्हणसर देवा लागीं मागचें पडटालें, सायबा, ही बस म्हाका मेवल्यार पुरो, चुकलो जाल्यार सगळे हाल आनी उपडदे. पण बरो अशें आसलोल्यान जायते फावटी बसींत उबो रावंक लेगून सुवात मेळनासली. सेकेंड लास्ट बस, थर्ड लास्ट बस, निमणी बस मेवल्यार थंयसर नाल भरतात तशे मनशांक ते नाल बसींत भरताले आनी इतली चांचावळ ते बसींत जाताली. पांयो एका पांयाचेर उबो कोण रावतालो, एकलो हुमकोडटालो आनी एकलो फाटल्यान कॅरियराक देखून धरून येताले. ह्या हांवें आनी तुमकां सांगची गरज ना. आतांच्या भुरग्यांक कडेन तें कमचें ना, पूण म्हजे पिरायेचे जे आसात, म्हजे कोण व्हडले आसात, तांणी हो एक्सपिरियन्स केला. भयणी भावनो, अशे दिसा, एका दिसा अशें घडलें. आमी सदांचे भाशेन घरा आमकां धाडलेले. घरा तावन येता आसतना सेकेंड लास्ट बस आमकां मेवली आनीक म्हज्या गांवचो हांव एकलोच इतलो प्रवास करतालो. निमणी बस, म्हणजे गांवचो लोक मडगांव कामता कडेन सगलो चडलो आनी तातूंत लुटी करून हांवूय एका पांयार उबो रावलो, हुमकळ्ळो, तसोच पावलो, घरा पावलो. बा गोयणी भावनो, घरा मेन रोडार घर म्हजें. पावलो आनी कंडक्टराक हांवें म्हणलें, देव बरें करूं, देव बरें करूं. बाबा, तो कंडक्टर आयकोन घुसपलो, हो आनी कितें म्हणटा देव बरें करूं? मागीर मुखार गेलो, मातशें राव म्हणलें आनीक मुखार गेलो आनीक ड्रायव्हराकूय म्हणलें, देव बरें करूं. बाबा, म्हजे बरोबर देंवलोलो म्हणोंक लागलो, हांकां आनी देव बरें करूं म्हणपाचें? नाल भरतात तशी बस भरल्या काकूत नासतना, म्हणोंक लागले. भयणी भावनो, तेन्ना तो ड्रायव्हर म्हणोंक लागलो, "You have made my day, you have made my day. आयच्या दिसा इतलें हांवें काम केलां, पूण हांवें काम केलां ह्या तुज्या उतरांक लागून. खऱ्यांनीच हांवें लोकांक सेवा दिल्या. देव बरें करूं ह्या उतरां वयल्यान म्हाका कमोन आयली.